न्यू मार्केट ट्रेडर्स एसोसिएशन सध्या मेंबर जाल्लो आसा. आमी कमिटी आतां नवी यंग मेंबर्सां घेवन आमी फॉर्म केल्ली, नवी कमिटी फॉर्म केल्ली आसा. हाजे कारण सद्या ताचे पयली कमिटी आशिल्ली पळय ती कोर्टांतल्यान ऑर्डर येवन ती डिजॉल्व केल्ली आसा कमिटी. आनी मेन कारण म्हणजे आमगे कमिटी करप म्हणजे सद्या मार्केटाचे खुबशे प्रॉब्लम आसात आनी आमकां मेन ते MLA आनी म्युनिसिपालिटी व्हरपा ते आमकां कोण युनियन जाय आशिल्ले, ताका लागून आमी नवी कमिटी फॉर्म केल्ली आसा. आनी आमी सद्या आमी कमिटी फॉर्म करून अजून आमगे प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी, ट्रेजरर बी सद्या अपॉयंट केल्या. पूण आनी आमी सद्याक एक 4-5 जाण एडवायजर दवरल्या, कित्याक फाटल्या आमकां हें करपा खातीर सद्या आमी 4 जाण एडवायजर, तातूंत एक म्हणजे विनोद शिरोडकर आसा, तातूंत मेन एडवायजर राजेश नासगांवकर आनी अमित. तुम्ही नवी कमिटी काढला ते कशी कितें, कोण नाव कितें, बाकीचे कोण कोण कशे ती नांवां सांग. प्रेसिडेंट दामोदर घोडे, सेक्रेटरी शोभा गांवकर आनी ट्रेजरर संजय कोण रे? संजय नाईक. ते आसा तुमचे ओल्ड कमिटी? ओल्ड कमिटी ते ना. आतां अशें पळोवपाक गेल्यार जाल्यार 2 हें जालें न्ही. ना, ती कमिटी कोर्टांतल्यान ऑर्डर येवन ती सद्या तांणी हें केल्लें आसा. आमचे कडेन हें आसा, कोर्टांतल्यान हें केल्ली आमकां रिजॉल्व केल्ली. सो आतां हें तुमचें नवें एसोसिएशन रजिस्टर जालें? आयच्यान आमी फॉर्म केलां. सो आतां फुडें आमी सगळी हें करून सारकी हें फॉर्म करतले. रजिस्ट्रेशन अजून जावं ना? रजिस्ट्रेशन प्रोसिजर सगळें चालू आहा. आमी घरा कोर्टान केलां. मार्केटान म्हणजे मेन इश्यू म्हणजे सध्या ते टॉयलेटी प्रॉब्लम मेन आसा. कित्याक लोकांक टॉयलेटी वचपाक ते वयर हें पडटा. आनी कित्याक मेन आतां ते गव्हर्मेंट फुल टॉयलेट आहा पळय थंय वचपाक सद्या मेळना. सामकी सगळी हें जावन हळशीक जावन हें जाता. लोक थंय वचपाक बेजारता. आनी सेकंड प्रॉब्लेम म्हणजे मेन आहा ती पार्किंग. खुबशे आतां बाजार सद्या मार्केट जावन पडला पार्किंगे लागून. लोक कित्याक मार्केटां येना, पार्किंग मेळना म्हणटा. लोकांक कितें जाता, गाडी घेवन येवपाक पार्किंग मेळना. पूण लोक सद्या मार्केट खूब डावन जाला. ते फायर कितें जाता आतां पयर फाटीं उजो लागिल्लो तेन्ना कितें जालो, फायर ब्रिगेड भितर येवपाक पावना. कित्याक सगळी फुल्ल हे पार्किंग हे करून गाडी फायर ब्रिगेडी येवपाक जागो ना जाता. अशें प्रॉब्लेम जाता मार्केटान. ही कमिटी कितल्या वर्सां खातीर मुखार? इलेक्शन आसता ते पर्यंत आमी हें करू. इलेक्शन जावन परत आतां इलेक्शन आसतलें. ही कमिटी टेम्पररी कमिटी. टेम्पररी. मग इलेक्शनाक परत प्रेसिडेंट बी चेंज जातलो? हय. हांव पयलीं प्रेसिडेंट आशिल्लो. हांवें सद्या रिजायन दिलो, म्हणजे हांव सोडटा म्हणून, आनी इलेक्शन घेवचें म्हणून दिलें. पूण हेजेर एक कोर्टाक केस आशिल्ली म्हणून आमी ते सद्या कांयच आवाज करूं ना. केस काबार जाली. आतां 1 म्हयनो जालो. केसीचे रिजल्ट लागलो. हायकोर्टान गेली, परत मागीर हायकोर्टान रेजिस्टराक धाडली आनी रेजिस्टरान ती मडगांव न्ही मार्केट अशें कॉलअप केलें, सामकें भायर मारलें. म्हणून आमी न्यू कमिटी ह्या भुरगे आयले म्हणून ते सगळे भायर पडले म्हणून आमी न्यू कमिटी काडली. तुमची तुमी काडात, आमी आसा तुमचे फाटल्यान. ते म्हणून तुमी एडवायजर राव. आमी एडवायजर म्हणजे हांव एक आहा, अमित विरानी, राजे नासगांवकर, मागीर तुका अमीर रामा बी नायक, गोविंद घोडे आनी अमीर इसानी हे आमी एडवायजर म्हणून सद्या रावल्या. म्हणून आनी खूब आसा आमगेले. अजून आमी सगळ्या माजरां हें जावना. अजून फॉर्म करतले म्हणून आमी थोड्या लोकांनी हेंच्यांनी आमकांच सांगलां. हे घेवन आमी फुडें फ्युचराक आतां तांकां सपोर्ट करतले. कारण कितें जाल्यार आमगेर फक्त तुमकां सदां खबर आहा, आतां 34 वर्सां हांव प्रेसिडेंट आशिल्लो. म्हणून मार्केटान कितें जातालें, सगळे इश्यू कितले फावटी मोर्चा वर हे वर. आतां हेंकां सांगलां तुमी मोर्चा बीन कांय वचपा नाका. 10-12 जाण गेले, लेटर दिलें आनी तुमी येवपाचें. तेजें कितें जायना जाल्यार मागीर फ्युचराक आमी पयलीं आमचो कावन्सिलर कोण आहा ती मडगांवची आसगांवकार आहा, ते कावन्सिलराक पयलीं लेटर दितले. मागीर मडगांवचे MLA बाब दिगंबर कामत
मागीर फातोर्डाचो विजय सरदेसाय, मागीर तेजे मुखार रेजनाड आसा कुर्तोरेचो, तेकाय आमी लेटर दिवपाक लायल्या तांकां. पयलीं दिवन आतां कायद्यानी सगळें करपाचें. कित्याक आमची प्रॉब्लेम म्हणजे पावरफूल आतां 34 हांव प्रेजिडेंट 34 वर्सां जालीं. आमचे टाकयेचे कितली कणी आमी लुगार दाखयलो, तेजे 4 आण्याचें काम जावना. म्हणून म्हाकाची बीट येयली. म्हणून हांवें म्हणून हांव सोडटां, भानगड नाका म्हणून हे भुरगें म्हणले मागीर आमी करता. म्हणजे तें कोन्नी हेंच्यांनी थोडे फॉर्म केल्ले इंडियन, तें कायद्या भायर केल्ले. आतां ते दादागिरी करून ते केल्ले आनी फक्त लोकांक धमकी दिवप म्हणून हेंच्या हेवूय बेजार जाले. म्हणून हे म्हळ्यार आमी करता भुरगें, मागीर तूं सायडीन राव, आमी पळयता म्हणून. मागीर तुमी करा म्हणून. आमकां एक आतां टाकयेची एक प्रॉब्लेम आहा, मागीर पार्किंगाचो प्रॉब्लेम आहा, फुटपाथ क्लीन जाय, हें मेन आमचें आसा. कित्याक फाटीं उजो लागता तेन्ना आमकां सगळ्यांक सांगलेलें तुमकां आमी टाकी बांदून अर्जंट दिता. लुगार बीन पिकअप स्टँडार पळयलो, तेच्या आतां कांय ना. फायल आतां म्हाका दिसता 20-25 वर्सां जालीं फायल PWD बसून वचून आमी खूब ट्राय केली, ती आजून कांय जावना आमची. आमकां मेन म्हणजे ती फायर ब्रिगेड जाय. लोकांक इतलो त्रास जाता. आतां हांवें पयलींच हांव पर्सनल गेलो, म्हणजे व्यापारी म्हणून गेलो म्युनिसिपालिटी इंजिनियराक सांगलें. आनी ते टॉयलेटी पहा, ते फोंडकुलां भितर कोणी पडत, तुमी मुद्दाम वचून थंय पळया. थंय एक पपाय जाल्या, झाड पपाई झाड आयलां. आतां ते म्युनिसिपालिटी खंयच्यान फायदो म्हणून कांय ना पपाई झाडाचो. ती पपाय झाड तेच्या आजून कट करुना. वयर वचपाक लेडीज सामकी बायलां आसा. आमी स्पेशल टॉयलेट मागले लेडिसां लागून, ती आजून तेंच्यांनी कांय दिवना. थंय तुमी मुद्दाम चडटाना वयर पळया, ते टायल्स गेल्या, ते 1 ते 4 आण्याचें काम जावना. आमी म्हणटा आमचे पर्सनल दुकानाचें कांय ना, फक्त लोकांक सेफ सायड कितें जाय. फायर ब्रिगेड हाडपाक लुगार आसा खंय. आमी एक फायर ब्रिगेड ल्हानशी फायर ब्रिगेड पिकअप स्टँडाची कडेन मागलेली, ती तेंच्यान आजून दिना. दिता म्हणलें तिवूय दिवना. हांव एकूच मागतां, कॉन्सुलर एरियाक कोण मिनिस्टर आहा तेंचे कडेन, बाब दिगंबर कामत, विजय सरदेसाय आनी रेजनाड, तेंचे कडेन मागता आमकां फायर ब्रिगेड कशी भशेन एक मडगांवाक हाडून दिवची. आनी जेन्ना मडगांवची परिस्थिती, हांव कोणाक ब्लेम करना, मडगांवची परिस्थिती कशी आहा ती पळयची. तुमी तिगांनी सर्वे करची, बाबा खरेंच लोकांक त्रास जाता जाल्यार तुमी करा. आमी तुमी करा अशें म्हणना, तुमी मुद्दाम करचें पडटलें. कारण कितें, इतले वर्सांचें मडगांव हें. मडगांव इतले वर्सांचें आसा तशें आहा. फुटपाथ तशी आहा, चलपाक मेळना, वचपाक मेळना. फक्त बॉल मारले, म्युनिसिपालिटी बॉम्ब मारले, आमी 2 दीस मारतात, तुमी रिपोर्टर हाडटा बावडे, तुमकांय त्रास. थंय गेले बॉम्ब मारले, परत रिटर्न येता. तेजेर तुमचे कडेन हांव मागतां, कित्याक हेजेर मातसो पेज घालात आनी हेका आमकां कितें मडगांवकाराक वेपाराक तुमी सपोर्ट करात. आनी आमची एक डिसिजन आमी तांकां सांगलां, हांवें प्रेजिडेंटा सेक्रेटरी आनी ट्रेजराक कितें सांगलां, तुमी हें आतां इलेक्शनाक कोण रावता न्ही मडगांवाक आमच्या मार्केटाक, तांकां फक्त जे शॉप आहा तांकां इलेक्शनाक रावपाक मेळटलें. जे लोकांनी भाड्या दिला तांकां रावपाक मेळपाना. तांकां फक्त वोटिंगा रायट आसतलो. कित्याक लोक थोडे भाड्या दितात आनी सुशेगाद रावता. आपूण प्रेजिडेंट म्हणटा, सेक्रेटरी म्हणटा, ट्रेजरर म्हणटा आनी सुशेगाद भाड्या दिवन पयशे घेवन खाता आनी रावता. तांकां आमी रायट कशेंच दिवपाना. फक्त रायट दितले ते फक्त शॉप आहा तांकांच रायट दितले इलेक्शन रावपाक. तुमी भाड्या दिया, वोटिंगा तुमकां रायट आसतलो, पूण इलेक्शन रावपाक रायट दिवपाना. तुम्ही आता म्हणले तुम्ही मडगांवचे आमदार जाल्यार तुका आतां फातोर्डे आमदाराक बी उलमर्स पडटा काम करपाक लागून 34 वर्सांनी. पळय कशें काम करतात तें तेंच्यांनी करपाचें, जावं आमदारांनी जावं मिनिस्टरांनी. आसा न्ही तुमगे आमदार आसा न्ही. हय, आमदारांनी खूब फाटीं लेटर दिलें, तो करता करता म्हणटा. तेणें करून दाखोवपाक जाय न्ही. आमी चड फोर्स करून केना, आमकां तितलो पावर ना. फाल्यां हो विनोद प्रेजिडेंट या मिनिस्टर जालो जाल्यार हांव करूं शकता न्हू, पूण तांकां तेंची फोर्स तेंचे कडेन आहा न्ही. आमचो फक्त मार्केट पुरतो आहा. कित्याक करना तुमची कामां ते? ते तुमी तूं आतां 34 वर्स तूं प्रेजिडेंट आशिल्लो म्हणटा न्हू, आनी तूं इतले प्रॉब्लेम तुवें आयकून दाखयले, वाचून दाखयले. फोर्स कितलो तर कित्याक जायना कित्याक तुमची कामां? काय तुमची युनिटी ना भितर? पळय आमी कितें केलां, आमी आमदाराक सांगता तुमकां, आमी कितलो खूब ट्राय केली. न्ही कित्याक जायना? तें जायना तें आमदाराक तुमी विचारपाचें. काय तुमचे भितर युनिटी ना? आमची भितर युनिटी तुमकां दाखयला हांवें तितले फाटीं. पयलीं हांवें सोडलो न्ही, त्या दिसा पसून दिगंबर कामतीन म्हाका सांगलें तुजो पावर दाखय म्हणून, कितले लोक तुजे फाटल्यान आहा ते. बाबा हांव इलेक्शनाक रावना, म्हणजे हांवें पावर तो थंय दाखयलेलो तितलो आहा तो. पूण हांव तरी पूण रावना म्हणून, म्हाका पावर आहा म्हणून हांव रावना म्हणून. पळय कितें आसता, एक हांवें तुमचे कडेन कितले घरांनी घातलें,
ती तुमकां आमदाराक कापासार आसनाय करून दिवपाची ना. आमी आमकां कापासारा करून दिवपाची आमकां एकच कापासारा म्हणजे कोण आमकां न्यू आमदार हाडचो पडटलो इतली कापासार आसा आमची मडगांव हय त्या जायना जाल्यार ह्या भुरग्या त्या न्यू आमदार हाडटले मडगांव हय मडगांव ना खंय जावं हां आमी मडगांवचे म्हणना हांव खंयचेय उलयता मडगांव लागता. कित्याक ना तुमकां जायना- मडगांव लागता न्हू मडगांवची पळय मडगांवची जायना फातोर्डाय जायना हे लोकांनी चिंतप म्हाज्यान एकल्यान जायना कोणाक उडोवपाचें कोणाक काडप म्हणून तशें ती मार्केट खंय आहा मार्केट मडगांव आसा मडगांव आसा पळय कोण मार्केट लागता आमदार मडगांव पळय लागता. मडगांव दिगंबर कामतीन हें काम करूं जाय हांव आमदाराचें तूं फाल्यां आमी हाडटले काय पळय तें लोकांक चिंतूं जाय मडगांव कोण हाडपाचो तुका अशें दिसता की दिगंबरान मडगांव कांयच करूंक ना पळय मार्केटा खातीर? मडगांव मार्केटा लागून आमची जावं जाय कामां ना कांयच करूंक ना कांयच करूं ना अशें कित्याक म्हणटा हांव तें कितें करूं ना कितें केलें तें तू सांग ती स्वतः तू आज प्रॉब्लेम सांग तू सांग रे किती? प्रॉब्लेम हय आतां तूं हांव काय म्हणटा करता? दिगंबरान तुमचे खातीर कांयच करूंक ना दिगंबरा आमची खाती काडून पर्सनल हांव तुका सांगना पर्सनल मार्केटा खातीर विचारता. मार्केटा थंड केला कांय करूं न्ही थंड केलें आसतलें पूण म्हाजे बद्दल मेन आहा तें कांय करूं ना न्ही अजून मेन जाय न्ही तें टाकी जाय आमकां फायर ब्रिगेडी काडपाक जाय फुटपाथ क्लीन जाय तुम्ही आता ते इतले आता प्रॉब्लेम वाचून सांगताले आमकां तुम्ही मार्केट नवें कित्याक बांदपाक हे करना पळय आमी एक ना फावटी आतां मडगांव गोंयभर इतले शहर आहा बरी बरी सुसज्ज हें आसा मार्केट आसा फेसिलिटी आहा पार्किंग टॉयलेट तुम्ही नवें मार्केट बांदपाक कित्याक प्रयत्न करूना आज पर्यंत आमी एक फावटी बाब दिगंबर कामत हांगा हें आशिल्लो सीएम आशिल्लो तेन्ना आमी परत घातलेलो पूण आमचे मार्केटाचे प्रॉब्लेम कशें आहा मरे एक सायडीन प्रायवेट आसा हे सायडीन प्रायवेट आहा प्रायवेट शॉपां भितर घेवपाक भाडकाराची बीन आहा न्ही ती घेवपाक आमकां मार्केटाक खूब प्रॉब्लेम जाता आनी एक कारण कितें ते सायडीन रोड दाखयता वाडीचो पडटा टुकडापेडा कडेन वाडोवचो पडटा फार्मासाचे थंय सायडीन आनी हे सायडीन ते सायडीन वाडयतले आमचे मार्केट ल्हान जातले आनी हे लोकांक अशें जाय आमगेलें सगळ्यांक सकल जाय शॉप्स ही तशी जायना आमी तेन्ना सीएम आसतना दिगंबरान ट्राय केल्ली करपाची अशें म्हणून आमी सगळ्यांक घालून सकल करतले म्हणून हें केलें पूण सगळ्यांक फुडफूड जालें मार्केटार मान्य जावना तें मान्य जावना हांवूय फाटीं सरलो मागीर दिगंबर कामत फाटीं सरलें कित्याक लागून सगळ्यांचें वायटपण जाता हांव फाटीं म्हणटा हांव प्रेसिडेंट म्हाका पण stop ते जालें पण आतां ताका कितें तरी उपाय आसतलो न्हू न्ही तेंच तुमकां सांगता ती दोनी वाटेन प्रायवेट आसा ती प्रायवेट घेवन कितें करता जाल्यार ते आमदारा कडेन आहा ते आमदारान करूं शकता पूण म्हाका दिसना कित्याक सांगता ती मार्केट तशें आहा आतां हेंच मार्केट बरें म्हणजे आसा तशें वयर काडचें आनी तें बांदून दिवचें आमी अशें म्हणना तुमकां मार्केट बांदनाक म्हण आमचो फूल सपोर्ट आहा मार्केट बांदपाक कित्याक मार्केट बांदप आनी शॉप दिवप न्हू खूब पडटा आतां आमी तेन्ना प्रपोज घातलेलें हें मार्केट म्हागेर सपोज 4 मिटर आहा म्हाका 2 मिटर सकयल 2 मिटर वयर अशें दिवचें कित्याक सगळें सकयल जावपाना म्हणजे हाफ वयर हाफ सकयल अशें आमी प्रपोज घातलें तेन्ना पूण कितें जाता तरी पूण आमचें तें पावोन जालें कित्याक तुम्ही तर सांगा न्हू भाड्यान दिता हे कॉज आसा काय तेका त्याच्या खातीर कितें आपोज जाता मार्केटा खातीर तुम्ही भाड्यान दिले भाड्यान दिवन दिता जाता अशें न्ही पळय कायदो कितें आहा मरे कायदो केल्यार खूब आसा आतां म्हाजें पर्सनल म्हाजें सांगता म्हागे 3 चलयो म्हाका चलना फाल्यां हांवें सपोज म्हाजे 3 लग्न जालीं गेलीं म्हाका कोण पोसतलो म्हाका हांवें दुकान भाडें दिवन म्हाजें तेजें कितें एकटें खावचें पडटा तेका लागून ही थोडी भाड्या दिल्ली आसा तूं मुद्दम पळय 25% लोकांची तशीच दिल्या ना पण मोस्टली आता तिथे मारवाडी दिसता बाकीचे दिसता ना, ना. ते कशे ते पळय. गेले आता ते कशे करतात? न्ही मारवाडी दिसता कारण पळय कोणी भाड्याक घेता न्ही आमचे गोंयकार कोण तयार ना म्हणल्यार तुमकां हांव सांगता मागीर जनरल बॉडी घेता सदांच आमगे सगळे कमिटी सांगताले तुमी कोणाक भाड्या दिना तेंच्यानी मागीर होच क्वेश्चन केलो म्हाका आमचे कोण ना घरान पोसपाक कितें करूं प्रेसिडेंट ना कोणा फुडें उलोवप वतले तेका लागून ते आमी डिसिजन घेतला तेंकांय सांगलां आनी ह्या भुरगे आमचे न्यू आसा तेंकां मातशें सपोर्ट तुमी करचो आनी ते खंय वता तेंचे मातशें चुकलां जाल्यार तेंकां माफ करची हेजे मुखार आमी हे मुखार आनी भुरगे खूब आहा आमचे आमी नांव बी सगळें बरयलें आहा तेका लागून आमी मागता तेंचे कडेन हेजे मुखार वचचें तुमी आमचे कडेन जावना तें तुमी पळोवन घेवचें हें तेंचे कडेन मागता हे तूं MLA कसले लेटर दिवपाक सोदता आमी डिमांड आमगेलें रजिस्टर आं. करपाक रजिस्टर जालें न्ही तेन्ना आमी करतले तुम्ही परत प्रेसिडेंट जातले ना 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 आमी सोडले आमी एडवायजर म्हणून रावतले हां, आतां नवे भुरगे परत प्रेसिडेंट जावपाना हां आतां नवे भुरगे नवे भुरगे सगळे आमी तें डिसिजन घेता म्हणून राजेन हांव सगळ्यांनी एक डिसिजन घेवन हें आमी हो
आमच्या अशरफ अमित विरानी तेंच्यांनी सगळे डिसिशन घेतला आमी सगळे फाटी रावता त्या खातीर हांवें रिजायन दिलो न्ही हांव आतां रिजायन दिना पयलींच दिला रिजायन इलेक्शन आसलें त्या बाय मिस्टेक तेणें तें नांव घातलें आमच्या सेक्रेटरीन आनी ती ते देवी बोरकार तेणें ती एक केस तेजी आमचे केस घातली बोगस हें केलें म्हणून ती आमी हायकोर्टाक आमी मान जाले ही मिस्टेक जाली आमी आनी आमच्या नांवार आनी अशोकाच्या नांवार पयशे बीन आमी केन्ना कलेक्शन करनाशिल्ले युनियनाचे आमी केन्नाच कलेक्शन करना फक्त आमकां जाय जाल्यार रोखडे ते तेंचे ते काडटाले पयशे आनी आमी कितें वयताले आमी एकदांच कलेक्शन केल्लें तें हायकोर्टान म्हळ्यार आमची म्युन्सिपाल्टीन केस घातलेली मार्केट मोडपाचें भायर वाडयलें तें सगळें कट करून उडयलेलें तेन्ना कितें जालें तेन्ना आमी 5,000 काडलेले एक शॉपान ते म्हणे आमी एक मोहम्मद रामजी सुभाष मसूरकर आनी अशरफ पडियाळ यांच्या नांवाचे प्रायवेट दवरलेले बेश्टे युनियनाचे नांवार कांय दवरना ते पयशे मरे 8-9 लाख कितें आतां जाल्या खंय बँकेन पूण ते तेंच्या नांवार आहा मोहम्मद म्हणटा तो एक्सपायर्ड जाला आतां 2 जाण उरले आतां ते पयशे मरे हांव ते हे भुरग्यांक सांगलां हांवें पयलीं न्यू आतां कमिटीर ते पयशे घेवन मडगांव मार्केटाक कितें जाता गेटी हें कितें आमच्या पयशांनी करपाचें ते पयशे वेस्ट करप ना आनी ते पयशे कोणाक फावो दिवप ना पण तुमची ही भायर पडली केस ती भायर पडली म्हण हें कारण कितें जालें मागीर ती कोर्ट हायकोर्टाच्यान मरे हांगा ती रजिस्टरान हाडली रजिस्टरान कितें केली केस चलिल्ली अशें आसा आमी मान जाले आमगे सेक्रेटरीन हें केलें चुकी पूण अशोकाच्या नांवार पयशे ना आनी आमच्याय नांवार पयशे ना आमी कोणाक पयशेय खावना आनी कोणाक कोणी पयशे घेवना केन्ना न्यू मार्केटाक फक्त ती चूक जाली तें मागीर तेणें रजिस्टरान ती युनियनूच भायर मारलें मडगांव न्यू मार्केट ट्रेड एसोसिएशन मागीर आतां हे भुरगीं कितें म्हणाला आमी न्यू युनियन करता मागीर हांवें एडवोकेटा कडेन आयडी घेतली आमगेल्या तो म्हणाला मडगांव काड न्यू मार्केट ट्रेड एसोसिएशन दवरी म्हणालो एक शब्द काडल्यार जाता म्हणटा तशें कांय ना पूण आमी आतां ते रजिस्टराक घातलां तें युनियन हे भुरग्याचें आनी मागीर हे आतां सगळीं जातरी हेजेर हांकां सांगता हांव तुमी एलेक्शन करा आनी ह्या भुरग्यांक चान्स दिया